गोंयांत हिंदू मुस्लिम आणि ख्रिश्चन धर्माचे लोक एकवटान आणि आपलेपणान रावताले। मात सद्याक धर्माच्या नांवार लोकांमदीं फूट घालपाचे प्रकार राज्यांत चल्ल्या अशे बीजेपी स्टेट मायनॉरिटी मोर्चा प्रभारी उर्फान मुल्ला म्हणटात। हो वाद चल्ला तो पॉलिटिकली मोटिवेटेड आशिल्ल्याचो तांचो आरोप। तशेंच मुखेलमंत्री आणि राज्य सरकाराचे नाव पिड्यार करपा खातीरूच हे फूट घालपाचे प्रयत्न चल्ला अशेंय ते सांगतात। ह्याच घटनेची दखल घेवन आमी डीजीपीक मेळून जे लोक कम्युनल हार्मोनी डिस्टर्ब करपाक सोदता तांचेर कारवाय जावची अशी मागणी केल्या। त्या भायर जर डेप्युटी कलेक्टर आणि मामलादार ही परिस्थिती हाताळपा पासून फाटी उरता जाल्यार तांकांय सस्पेंड करपाची मागणी तांणी मिनिस्टर बाबूस मोन्सेरात हांचे कडेन केला। गोवा स्टेट मोर्चाचे जे आसा दोन्ही वायस प्रेसिडेंट आमचो रियाज शेख आझीम तशेंच मोर्चाचे आमचे सेक्रेटरी आसा अनवर आनी निसार हे मेंबर जे आसा आमी डीजीपी जे आसा तेंचे कडेन जे आसा भेट घेतली, वेगळे वेगळे जे आसा इश्यूवांचेर जे आसा तेंचे कडेन चर्चा केली की गोंयान जे आयज सिच्युएशन चल्ल्या गोंयांक जे आसा सिंबल ऑफ लव म्हणटा सगळे हे गोंयान सगळे आमचे हिंदू मुस्लीम कॅथलीक भाव हे सदांच जे आसा गोंयान मेळून रावल्या। पण हे दिसांनी कितें चल्लां तुमी आयज पेपर समज ओपन करून पळयत सकाळी फुडें जाल्यार सगळे कडेन जे आसा खंय ना खंय टेन्शन म्हणून जे आसा पेपराची हेडलायन जावपाक लागल्या। खंय तरी दाखोवन दिता की गोंयान एक डिफरंट टायप ऑफ पॉलिटिकल जे आसा मायलेज घेवपाक लागून कोण तरी मुख्यमंत्रीक जे आसा बदनाम करपाक लागून मुख्यमंत्रीचे फाटल्यान जे आसा हे प्रोक करपाक लागून कोण तरी जे आसा भुरग्यांक जे आसा मुखार काडटा सो दॅट ही सगळी बदनामी जी आसा गोंय सरकाराची जावची म्हणून। आनी ताका लागून आयज आमी गोंयचे डीजीपीक जो होम डिपार्टमेंटाचो चीफ आसा ताका आमी सांगपाक गेल्ले, ताका मेळपाक गेल्ले की सपोज खंय जे आसा कम्युनल हार्मनी समज कोणी पिड्ड्यार करपाक पळयता गोंयान सो इमिजिएटली जे आसा तेजेर जे आसा एक्शन जावपाक जाय म्हणून। आनी एक्शन जाता आसतना सपोज खंय तरी PI पुलीस इन्स्पेक्टर जे आसा खंय तरी जे आसा काम करपाक फाटी समज सरता जायत म्हाका दिसता डीजीपीची जी आसा फूल रिस्पॉन्सिबिलिटी आसपाक जाय की ताका तेणें इमिजिएटली असले PIंक असले ऑफिसरांक जे आसा तेणें सस्पेंड करपाक जाय म्हणून। जायते इन्सिडंट आमकां पळोवपाक मेळटा की खंय तरी ऑफिसर जे आसा हे आपलें काम न करता जे आसा कोण तरी जे एक्यूज जे आसता ताका प्रोटेक्ट करपाक लागून आनी असले रिलिजियस जे आमचे प्लेसीस आसा थंय तांकां धाडून जे आसा खंय तरी जे आसा आमची स्टेटीची जे कम्युनल हार्मनी डिस्टर्ब करपाचें जे आसा काम जे आसा गोंयान चल्लां। आनी हें सगळें जे आसा आयज पॉलिटिकल जे शार्क आसा हे खंय तरी जे आसा पळोवन बसून जे आसा आयज सुखत आसा। आनी हे पॉलिटिकल शार्क गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंची सरकाराक बदनाम करपाक लागून जे आसा भायर सरल्या। गोंयचे मुख्यमंत्रीन जे आसा क्लियर आपलो स्टेटमेंट जे आसा क्लियर केला। आयज आमी गोंयचे सभापती रमेश तवडकराचो स्टेटमेंट पळयलो, तेणेंय सांगला खंय तरी बारीक जे आसा 15% डिस्ट्रक्टीव मायंड जे लोक आसा जे गोंयचो पीस जे आसा पेड्ड्यार करपाक भायर सरता असले लोकांक जे आसा खंय ना खंय जे आसा शिक्षा जावपाक जाय म्हणून। आनी सेम मागणी आयज आमी डीजीपी कडेन केल्या की गोंय सरकारान जे मुख्यमंत्रीचो आदेश आसा जे मुख्यमंत्री आनी आमचो पार्टी सदानंद तनावडेन जे आसा गोंयान शांती जी आसा दवरपाक जाय म्हणून सदांच जे आसा पार्टीच्या लोकांक जे आसा अपील केल्या। आनी ह्या अपिलाक जे आसा गोंयची पुलीस सरकार जे आसा सक्षम जावपाक जाय म्हणून आयज आमी डीजीपीक निवेदन दिवपाक आयला। हांव तसोच आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबूश मोन्सेराताक आयज जो आसा उलो मारता आनी सांगता खंय तरी लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन समज वर्स्ट जावपाक लागला जायत डेप्युटी कलेक्टर जावं तो मामलेदार जावं तर ग्रावंडार जो मनीस जो आसा आयज उबो आसता आनी सिच्युएशन हँडल करपाक लागून डेप्युटी कलेक्टर आनी मामलेदार समज हे खंय तरी फाटी पडटा जाल्यार हेका इमिजिएटली जे आसा बाबूश मोन्सेरातान जे आसा हांकां सस्पेंड करपाची गरज आसा। कित्याक हे मनीस आयज हेंचेर जे आसा आयज गोंयची जनते जे आसा हांकां लागून जगता आनी हांकां पळयता आसतना पळयता आयज बारीक मनीस सामान्य मनीस आयज हेंचे कडेन दुसरो साधन ना। आयज आमची बायलांचेर जे आसा अत्याचार जावपाक लागला, आयज आमची बायलांनी बुरखा घालप काय ना, आयज आमच्या मुस्लीम भावांनी टोपी घालप काय ना, हें जे आसा कोण जे आसा वेगळे मनीस जे आसा डिसायड करपाक लागले। कॉन्स्टिट्युशनल रायट म्हणटा तो आमकां एक संविधानान दिल्ले कडेन आसा आनी ह्या संविधानाक जे आसा सगळे रिस्पेक्ट करता। जेन्ना आमचो देशाचो पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जे आसा आमची बायलांचेर जे आसा टिप्पणी करिना, जेन्ना आमचो गोंयचो जो मुख्यमंत्री आमचे जे आसा बायलांचेर टिप्पणी करिना, आमचो गोंयचो अध्यक्ष
बाब सदानंद तणावणे जेन्ना जे आसा केन्नाच जे आसा बायलांची टिप्पणी करिना, आमचो गोंयचो खंयचोच मंत्री आमच्या बायलांची जेन्ना टिप्पणी करिना, हे कोण मनीस हांकां कोण प्रोक करून जे आसा मुखार धाडटा. एक स्मॉल इन्सिडंट तुमकां सांगता. काल जेन्ना जे आसा आमी फ्रायडे जे आसा एसपीक जे आसा मेळपाक लागून भायर सरताले, कोणे तरी एक पोस्ट वायरल केलो की चलो जामा मस्जिद. आनी हो पोस्ट वायरल करता आसतना जेन्ना ही छानबीन जाली, आमी इमिजिएटली जे आसा मडगांव जे आसा कंप्लेंट दिली, क्रायम ब्रांचान कंप्लेंट दिली की कोण तरी मनीस आसा जो आयज कम्युनल हार्मनी डिस्टर्ब करपाक लागून पोस्ट जे आसा आपूण वायरल करता म्हणून. आनी तांकां सोदपाक लागून आमी जे आसा आयज मागणी केल्ली कडेन आसा की असले मनीस जे मुस्लिमाचेय पोस्ट आपुणूच वायरल करता. आनी जेन्ना आमकां कळ्ळें की बाबा हेजे फाटल्यानय शर्यंत आसा आनी हेजे फाटल्यानय आयज चवकशी चालू आसा आनी हे भुरगे ज्यांनी पोस्ट वायरल केल्लो तांकां आयज जे आसा CID मडगांव जे आसा तांकां इन्व्हेस्टिगेशन जे आसा तेंचें चालू आहा. हे सगळें आयज ते दाखोवन दिता की गोंयान पॉलिटिशियन शार्क जे आसा हांकां जाय मुस्लीम हिंदू भाव हे झगडलेले आनी हांकां दाखोवन दिवपाक की ही सरकार जी आसा हे मायनॉरिटीचे अगेन्स्ट आहा म्हणून. हांव गोंयचे मुस्लीम भावाक सांगूंक सोदतां, एक भारतीय जनता पार्टीचो मोर्चा प्रभारी आनी गोवा स्टेट हज कमिटीचो चेअरमॅन म्हणून की भारतीय जनता पार्टी आनी गोंयची सरकार सगळे मुस्लीम भावाच्या वांगडा उबी आसा ठामपणान. आनी कोणाचेच वांगडा जे आसा कसलोच अन्याय आमची सरकार जी आहा ही बर्दाश्त करून घेवपाची ना. देव बरें.